येवपी विधानसभा वेंचणुके पयलीं भारतीय जनता पक्षाक विरोधी करपी सगळ्या राजकी पक्षां मदीं आनी व्यक्तींनी एकठांय येवपाचो उलो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी मारला. फाटलीं 4 वर्सां भारतीय राष्ट्रीय काँग्रेस राज्यांतले मुखेल विरोधी पक्ष आसा आनी वेंचणूक भाजपाक आव्हान दिवपा खातीर संयुक्त आघाडीची गरज आसा, अशें तांणी सांगलें. वेंचणुकेची तयारी करपा खातीर बूथ पावंड्यावयले कार्यकर्ता, जिल्लो फुडारी आनी पक्ष वांगडी एकठांय येवन समन्वयीत आनी एकवटीत पंगड म्हणून काम करून काँग्रेस सगळ्या पावंड्याचेर आपली संघटनात्मक रचणूक घटमूट करीत आसा, अशें आलेमांव हांणी सांगलें. ऑपोजिशन सगळ्यांक एकठांय घेवन विधानसभेत आमी जमवले. त्याच पद्दतीन आज जेन्ना party took a decision and Political Affairs Committee felt की everyone who are against the BJP should unite to defeat this भ्रष्ट जुमला party. आज if you look at the organization side, organization, district presidents, working presidents are working continuously. And my appeal and our appeal to the Congress कार्यकर्ता and our appeal to our fellow Goans, की it is high time that we unite. Unite. एक आमचो एक जो लक्ष्य आसता, सगळ्यांलो लक्ष्य आसा की ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टी घरा धाडपा तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.